तर हाय मोगा चेष्टानो हांव आंतोनियो कोस्ता कशी आहात तुमी सगळीं आमी सगळीं बरी हा देव बरो दीस दिव तुमकां जायत्या दिसांनी आयज हांव व्हिडिओ करता ओके तर कितें करता आयज आमी सावथ हॉल वयता शॉपिंगेक म्हणजे शॉपिंग कित्याक लागून करता तें हांव मागीर सांगतलो तुमकां ओके समथींग स्पेशल हा तर मागीर सांगतलो सद्या आतां वयता आनी पळयता आमकां कितें आमी घेवंक जाय तें आमकां मेवता जाल्यार ओके आनी तुमकांय दाखयता राय आमच्या बरोबर ओके जायत्या तेंपान जायत्या दिसांनी हो व्हिडिओ केला कित्याक हूंय आमी वचनासलीं भायर सरनासलीं आनी जालें कितें आमकां काम ह्या दिसांनी कित्याक जायते जाण हॉलिडेयांचेर गेलेले तर तेंचे शिफ्टी आमकां हें करच्यो पडल्यो काम करचें पडलें काबार करचें पडलें तर सकाळीं वयतालीं सांजे येतालीं खूब त्रास जाताले तर व्हिडिओ आमी कोण एक म्हयनो बिजी सारकी तर आतां पळयता व्हिडिओ करूंक जाता खूंय भोंवता दाखयता तुमकां ओके चल मेवया मागीर ओके सावथ हॉल सोमती आतां गाडयेन वयता आमी सावथ हॉल मेवता तुमकां चल तर आनी बरें कितें तर दिश्टी पडलें मोतें जाल्यार तें तुमकां दाखयता ओके डोंट वरी चल तर बाय मेवया हे पळय आमी आतां हायवेर आहा आनी कितें जालां जाणा तूं सांगचें म्हणल्यार आयज आमचो को पायलट चेंज जाला आयज हालो को पायलट सारको नेटान सामको आनी हो पळय आमचो पायलट हिंगा दुसरो पायलट हाडल्यार आहा दोगांय पळय हिंगा बसल्या दोगांय आमकां हाटी घाल्या आयज हाटल्यान घाल्या को पायलट सामको नेटान फुडें आपूण फुडें बसता आयज आनी आमकां हाटल्यान घाल्या आयज तर आजून पावक ना मागीर पळोवया पाक कोत्ता गाडयेन मागीर मेवता ओके चल तर पावले आमी सावथ हॉल हे पळय आनी गाडी हिंगा पार्क केल्या तर हिंगा तर रेडी मरे आतां कितें हिंगाच्यान चलोन वयता मार्केटान कित्याक गाडी पळय हिंगा पार्क केल्या कित्याक थिंगा पार्किंग ना म्हणून हिंगा दवरल्या आमी जेसनाच्या घरा कडेन चल वयता चलोन आतां आनी कोन्ना व्हिडिओ मेवया तुमकां आमचे दोगांय फुडें चल्ल्या आनी तेंचो लूक दाखयता हांव शी पळय रे लूक दाखयता तुमचो हॅलो पळया मरे तुमी खंय दिसता ती हे पळय पळय म्हाज्या बायलेचो लूक आनी चेडवाचो लूक दाखय मामा आनी दोगूय पळय हाडल्यान हा दोगूय लोट्टा हाडल्यान आनी हेका थोडी जालें खंय जायना हे कडेन पळयता आनी पळयता कितें जालां तें कित्याक हॅलो कितें कोत्ता जाणा तूं आतां पयलो वयता चायेक चाव पिवंक ना कितें जाल्यार घरा कडेन उठली रेडी जाली आनी भायर सरली आनी जालां कितें हिंगा वाल्यांके न्ही वयता पयलीं हॉस्पिटल बसता आनी मागीर शॉपिंग करता कित्याक पयलें शॉपिंग करूंक नजो बुकेन तर पयलीं पोट वता आनी मागीर मेवता तुमकां दाखयता कितें आहा तें थिंगा तुमकां कितें जालां बुकेन भोंवप म्हणल्यार सारकें आनी म्हाजे हे दिसांनी डायबिटीज फ्री ना ओके तेका लागून पयलो चाव मामाम आनी मागीर शॉपिंग चल तर ही पळय ती फुडें हांव बरो फाटी चलता हे पळय सावथ हॉल पळय गुरुद्वारा सावथ हॉलाचो क्रॉस कोत्ता आनी उडयता म्हणून म्हाका पावली पळय वेलंकिनीन जायतेच आहा तर हे पळय रिसोय शॉप्स पॅटीस सामोसा हे पळय दोगांयनी दिला पेट कितें भूक लागल्या हा मरे जायतें आहाय पळय काडलेच पांव आहाय पळय हिंगा काडलेच पांव जायतेच आहाय आनी तुजें रे बऱ्या पयल्या पड बऱ्यार मागीर या शॉपिंगेक चाव घ्या म्हाका चाव जाय बाबा चाव हा न्हू हां बरं आता हे पळय तें कडेन ताल्यो आहा फीश करी रायस जाय तसले तुमच्यानी घेवया जाल्यार कितें तें कडेन हे पळय हो मोडशाची थाली 12 पावंड मागीर सगळे पळय हिंगा इसवणाची थाली आहा मागीर सुंगटांची आहा
आनी रेटूय बरो आहा 12 पावंड पण तर हिंगा येता तुमच्यानी हिंगा येवन ज्यो येता कित्याक गोंयची स्टायल न्हू आनी कितें आतां आमी आतां येयल्या जायतेच खाल्ले हिंगा बिकॉज आमकां रेडिंगान मेवपाक मातशें मुश्कील जाता कोणाक जाय जाल्यार कितें फेस्टिवल आहा तेन्नाच मेवता आमकां आनी आमच्या भुरग्यांनी आयज बरें बोल्लें हिंगा जाल्यार आनीक जाय तुमकां भांगरा शॉप मागीर येवपाचें हिंगा भांगार घेवंक जाय म्हाका हय म्हाका भांगार घेवंक जाय आनी थोडे वेजिटेबल्स थोडे फ्रुट्स मागीर येता आसतना घेवया दाखयता आतां घेवची न्हू हे कॅरेट म्हाका सारकें लायक हे पळय हे मागीर घेवपाचें चलोन वयता पळय आमी चलोन चलोन तेंच्या आतां मेन स्ट्रीटाचेर आनी हे पळय दोगूय आमी हिंगा चलता कितें जालें पोट भरून येयली थिंगा आमी जायतेच खाल्लें थोडें तुमकां दाखयलां थोडें दाखोवंक ना आनी कितें केलें पार्सलूय जायतेच केलें व्हरपाक मागीर आनी थिंगाच दवरला तेंचे फ्रिजीन कित्याक मागीर येवन कलेक्ट कोत्ता सांगलां तांकां बंद जायना जाल्यार पुरो आमचें बेगीन जाल्यार पुरो म्हणटा हिंगा कित्याक ते खंय 8 बंद 7:30 पासून यो सांगलें तेणी आमकां तर पळयता खंय कितें पळय तें आनी आतां वयता आमी मेन स्ट्रीटाचेर तेंच्या थोडें शॉपिंग कोत्ता आनी जाता तो हें बेगीनूच थिंगाच्यान आमी भायर सरता तें कलेक्ट करूंक जाय म्हणून ओके चल तर आनी कितें करूं खरोच मारता चलोन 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 टॅक्सी करूंक सोदताले पूण ना चलता आमी आयज ट्राय कोत्ता चलोंक आनी पळय आमची फुडल्यान चलता चल तर पळय हिंगा खंय पावले खबर ना तर मागीर तुमकां दाखयता कितें घेवपाचें आहा तें आमी तेन्ना दाखयता तुमकां ओके चल तर एक्चुली आमी ट्रेनीन येयल्या पळय हिंगा येवपाची हिंगा आमी ट्रेनीन येवंक ना कित्याक आमचे कडेन जायना जाल्यार ट्रेनीन येवपाक ताका लागून समती गाडीच घेवन येयली चलता चलता कितें जालें आमी शॉपिंग कोत्ता कोत्ता वेलंकान पावली आनी तेजे पळय आयज हिंगा आहा आनी हो पळय आमचो पात्रांव बाब हिंगा आहा तर पळोवया म्हणल्यार कितें हिंगा खावपाक नाल्यार पार्सल वा कितें व्हरपाक आनी तेणें एक बरें केलां पात्रान आमच्या हे पळय केरम घातलें हिंगा गोंयचे भाशेन कोण या जर पावता सावत जाल्यार केरम घेवंक आहा बरें आनी दुसरें तुज्यान दाखयना तर कितें जालें हिंगाच बसलोलो हांव मातसो तर कितें जालें पळय जायत्या तेंपान एकलो वयलो पळय फ्रेंड आमचो जायत्या तेंपान ओके कितें म्हणटा शहर कसो आहा तूं बरें दिसता तुका मेळोन तर तेच बारीक तर ताका लागून व्हिडियो करता मरे हांव केन्ना पयला न्ही म्हाजे व्हिडियो आतां दाखयता ताका ओके चल उलयता कडेन मागीर मेवता सोदूंक भोंवता आमकां कितें जाय पळय तें आजून दिश्टी पडोना तर हे पळय हिंगा पाणीपुरी मागीर हेजे आमचे शुगरकेन ज्यूस रगडा पेटीस तर सद्या आमचें पोट भरलेलें आहा म्हणून आमी आजून सद्या कांय चिंतूंक ना आमचें कितें ड्रेसीस बरें दिसले पळय हिंगा न्हू जायतीं शॉपां आमी पळयलीं आमकां कितें जाय पळय तें पूण आजून पासून मेळोंक ना आनी तुमकां दाखयतलो म्हणल्यार आमकां जाय पळय तें ना हे सगळे लेहंगास वेंगास तसले हे पळय हिंगा सगळे पळयलो स्टाफ तर ही पळय आमची मग भोंवता ते सायड थिंगाय बरें आहा ते सायड वयता आमी क्रॉस कोत्ता आनी हांगा चड बेस्ट आहा सारकें बट आमी न्हेसता तसलें ना हे सगळे तेजे ब्रायडल्स जाणा तूं पंजाबीज चडशे हिंगा सारीज आहा पळय हिंगा पळयता कितें मेळोंक ना कांय हे सगळे पळोवपाक तुका सांग कितें दिसता पळय रा हांव पळयता आनी मागीर तुमकां दाखयता ओके पानीपुरी आतां हिंगाची आमची सावथ हॉल लंडन पळयता कशी लागता ती हा पळय पळय
मोचे घेवन खेळले आतां आनी आमचो हिंगा बसून हे वता गेम आनी ती मोचे पळयता. तर आमी दोगांयनी जायतेच पळयलें हिंगा कितें जाय तें आमकां मेळोंक ना. म्हाका दिसता आमकां गोंयां घेवचें पडटलें वचून. मागीर मालाबारान गेलोलो थिंगा कितें जाय आसलें म्हाका बट थिंगाय म्हाका जाय तसलें मेळोंक ना. आतां पळयता कितें पळय तें जरी तर मेवलें हिंगा जाल्यार घेतलें नाजाल्यार आमी चल्लीं घरा पोते रेडिंगान. तर कितें म्हणटा तूं आं जालें न्हू पांय व्होंवले भोंवन भोंवन. तर आनीक मातसो वगत हय जाय तें मेळोंक ना आनीक मातसो वगत पळयता आनी मागीर शूट खोजी घेवया रे. आं चल तर पळयता कितें जाता तें. हे पळय घे ना दुदी घे भिकणां आहाय पळय हेजी भिकणां आहाय पळय पणसाची सांगोय आहाय पळय हेज्यो ह्यो मुस्काय सांगो. कितें घेता तुमी? चल तर घेवया कितें आनी मागीर मेळया. आमी येयलेले मरे तूप घेवपाक हिंगा पळयता खूंय आहा तें. हांवें पळय हिंगा आहा हेजे कितले गाय पळयता रावान. तें कितें घेतलें? हय भरपूर घेतल्या मग तुवें आनी ती रे ती पळय आतां कितें घेतलां गायणी? तुवें कितें घेतलां? टोस्टू आनी तुवें कितें घेतलां? तेणें घेतल्या म्हारग मातशी. ही बास्केट रुपये वयली 699. ये दादा शॉपिंग करून जालें. अशें चड जूम केला. तर आमी गेले ती शॉपिंगाक आमकां जाय तें कांयच मेळोंक ना. कितें केलें आमी भोंवन भोंवन आतां आमी येयल्या जेसनागेर थिंगा बसले आतांच च्या पिल्या. आतां कितें करता तुमकां मागीर मेळता घरा येवन ओके. आनी मागीर सांगता तुमकां सगळी स्टोरी. चल तर ही पळय बसल्या सगळीं ही पळय आनी ह्यान हात धरल्या तोंडार. चल तर मेळया मागीर. तर हाय मोगाच्या इश्टानो आतांच घरा पावला ओके. तर कितें जालें आमी सावथ हॉल गेलेलीं शॉपिंगेक पूण आमचें काम जावंक ना. आमी कितें घेवंक जायलेलीं ती आमकां मेळोंक ना ओके. भोंवली भोंवली पिशें कशें पयशे मोडले जायतेच हाल्ली जेयली आनी येयलीं घरा ओके. तुमकां देव बरें करूं तुमी म्हाजो व्हिडियो पळयता म्हणून आनी जायत्याच दिसांनी आतां हांव व्हिडियो घालता ओके. कित्याक बिजी आसलो मी जाणा तुमकां सांगलां हांवें ओके. चल तर मेळचें दुसऱ्या व्हिडियोन बाय.